महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो नेतो तशेंच गोंयचो भौशीक बांदकाम मंत्री सुदिन ढवळीकार खंयच्या तोंडान पुर्तुगालाक गेला असो प्रश्न आम आदमी पक्षान केला. पुर्तुगालाक उच्च पदाचेर आशिल्लो गोंयचोच पूत जेन्ना गोंयांत आयिल्लो तेन्ना ताका गोंयकारांची माफी मागची म्हूण मागणी करपी सुदिन ढवळीकार आयज पुर्तुगालाक वतना लज दिसपाक जाय आशिल्ली अशें आम आदमी पक्ष म्हणटा. खंयच्याय राज्याचो भुरगो किंवा भुरगें दुसऱ्या देशांनी जर वचून किंवा दुसऱ्या राज्यांनी वचून जर शायन जालें खंयच्या खेळा मळार म्हणा पॉलिटिकल मळार जाल्यार ताका एक शाबासकी दिल्ली वता. हांगा अशें जालें की मडगांव गांवचो एक भुरगो आज पुर्तुगाल हाचो प्रधानमंत्री आसा. ज्या राष्ट्रान ज्या राष्ट्रान गोंयचेर राज्य केल्लें कितलीं वर्सां 450 वर्सां आज त्या राष्ट्राचो तो प्रायम मिनिस्टर जालो आनीक ताका इंडियन गव्हर्मेंटान जेन्ना इन्विटेशन दिल्लें तो आपल्या गांवान इंडियन आयलो, घरा कडेन गेलो. तेन्ना महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो सुदिन ढवळीकर हो जो मिनिस्टर आसा ह्या सरकारान ताणें तेन्ना ताचो अपमान केलो. कसो अपमान केलो? ताजे कडेन एक हें मागलें, सॉरी म्हूण म्हणपाक लागलो ताका. कित्याक सॉरी म्हण? कित्याक इतिहासीक कितें तरी घटना घडलेल्यो अशें तो म्हणटा. असो ताचो अपमान केलो आनी शिमरो कसो आज त्याच पुर्तुगल देशान वचून उदक कशें सप्लाय करपाचें आजी शिकोवन घेवपाक खंय तो गेला. तो उदक कशें सप्लाय करपाचें शिकोवन घेवपाक गेला काय वॉटर ट्रिटमेंटाक गेला हें आजून खबर ना, पूण जायते जाण म्हणटा वॉटर ट्रिटमेंटाक गेला म्हणून. मंत्री सुदिन ढवळीकाराक पुर्तुगालाची संस्कृती खबर ना काय तांची संस्कृती खबर आसूनय ढवळीकार थंय गेला अशे प्रश्न आम आदमी पक्ष करता. आमकां एकच म्हणपाचें आसा, आम आदमी पार्टी एकच प्रश्न विचारता की तूं आज ज्या देशान गेला थंय वेस्टर्न कल्चर, ज्या कल्चराचेर तूं सामको एगेन्स्ट उलयता, तुजी सनातन संस्थाय एगेन्स्ट उलयता, त्या वेस्टर्न देशान वचून तांचे कडल्यान तूं कितें शिकपाक गेला? थंय बिकिनी घालता लोक, थंय मिनीस्कर्ट घालता लोक, थंय पबां आसा, तर तूं हें सगळें आज विसरलो. आम आदमी पार्टी एक प्रश्न करता तुमकां की हीं सगळीं शेमरेपणां तुमी कित्याक म्हणून करता? कित्याक म्हणून तुमी असलें राज्य चलयता? हें तुमकां सोबना, हें गोंयकारांक सोबना. खुबशे गोंयकार जे थंय पुर्तुगालाक आसा थोडे जाण म्हाका म्हणटाले की आतां आमी ताजे कडेन एपोलॉजी डिमांड करची काय न्हू, एक वेळा करीतय बी, पूण आमी आम आदमी पार्टीन तांकां सांगलें अशें करचें न्हू, ते करतात म्हणून तुमी करूं नये. तर राज्य जें चलयता तें माणसुकेचें आसपाक जाय, बरेपणाचें आसपाक जाय, फ्रेंडशीप वाडोवपाचें आसपाक जाय आनी कम्युनल हार्मनी सांबाळपाचें आसपाक जाय.